नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. गोंयांत आशिल्ली टॅक एक्सीएल इंडिया प्रायवेट लिमिटेड कंपनी भारतीय नवउद्योग परिसंस्थांनी उमेदीची ल्हारां निर्माण करता. कृत्रीम बुद्धिमत्ता, ऑटोमेशन आनी डेटा विश्लेशण सारकिल्ल्या प्रगत तंत्रज्ञानांचो मेळ घालपी अत्याधुनीक उत्पादन आनी सेवा विकसीत करपाचेर कंपनी लक्ष केंद्रीत करता. कंपनी कठीण वेवसायीक समस्या सोडोवपी, कार्यकारी कार्यक्षमताय वाडोवपी, डिजिटल परिवर्तन चालीक लावपी तशेंच नवनिर्माण चालीक लावपी उपाय दिता. तांच्या उत्पादनांत कृत्रीम बुद्धिमत्ता आधारीत सुविधा, स्मार्ट ऑटोमेशन सिस्टम आनी डेटा चालीत साधनांचो आस्पाव जाता. हाका लागून कामगिरी वाडोवपाक आनी कंपनीक नेटान विकसीत जावपी बाजारांत स्पर्धात्मक रावपाक मेळचे अशा पद्दतीन उत्पादनांची रचना केल्या. अशे तरेन हे स्टार्टअप आपल्या मळार गेम चेंजर जाला. टॅक एक्सीएल इंडिया प्रायवेट लिमिटेड हांणी राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय पावंड्यार वळख मेळयल्या. कंपनीन नामनेच्या डेन्मार्क स्टार्टअप एक्सपोत भारताचें प्रतिनिधित्व केलें आनी हाजीर आशिल्ल्या जागतीक प्रेक्षकां मुखार आपले अत्याधुनीक उपाय सादर केले. हे वरवीं तंत्रज्ञान मुखार व्हरपा खातीर फकत टॅक एक्सीएलच्या बांदिलकायेचेर भर दिलो ना, जाल्यार स्टार्टअप पर्यावरण प्रणालीत नवनिर्माण चालीक लावपाक ताची भुमिका दाखयली. तशेंच भारताच्या मानादीक प्रधानमंत्र्यांच्या मन की बात ह्या फामाद रेडिओ कार्यावळींतय कंपनीक वळख मेळोवपाचो सन्मान मेळ्ळो. ह्या कामगिरींतल्यान तंत्रीक उदरगत घडोवन हाडपाक आनी स्टार्टअप मळार भारताची जागतीक सुवात घटमूट करपाक कंपनीची म्हत्वाची भुमिका स्पश्ट जाता. बांयघिणी कोयर प्रकल्प पुराय तिसवाडी म्हाला खातीर उपेगी आशिल्ल्यान हो प्रकल्प जातलोच अशें कोयर वेवस्थापन खात्याचे मंत्री बाबूश मोन्सेरात हांणी स्पश्ट केलें. दर वाडिल्ल्यान प्रकल्पाची निविदा नव्यान जारी करतले. निविदा जारी जावन ऑगस्ट मेरेन काम सुरू जातलें अशें मंत्री बाबूश मोन्सेरात हांणी सांगलें. कोयर वेवस्थापन मंडळाच्या बसके उपरांत उलयतना मंत्री मोन्सेरात हांणी ही म्हायती दिली. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या अध्यक्षते खाला जाल्ल्या बसकेक पर्यावरण मंत्री अलेक्स सिक्वेरा आनी हेर अधिकारी हाजीर आशिल्ले. बांयघिणी कोयर प्रक्रिया प्रकल्पाक ह्या पयलींच सगळे तरेची मान्यताय मेळ्ळ्या. सर्वोच्च न्यायालयानूय विरोधकांतल्यो याचिका भायर मारल्यात. हाका लागून आतां प्रकल्पाक विरोध करपाक अर्थ ना. पर्यावरणाचो सांबाळ करपा खातीर सगळे तरेची जतनाय घेतले अशें तांणी मुखार सांगलें. प्रकल्पाचो आराखडो तयार करून निविदा 3 वर्सां पयलीं जारी जाल्ली. निविदा जारी जावनूय तेन्ना काम सुरू जावना. आतां दर वाडला, हाका लागून नवी निविदा जारी करतले. 2 म्हयन्यांनी निविदा जारी जावन ऑगस्ट मेरेन काम सुरू जातलें. प्रकल्प पुराय जावपाक 2 वर्सां लागतलीं. राज्यांत इंटरनेट सुविधा दिवपी वेवसायिकांक 31 जानेवारी मेरेन गोंय म्हायती आनी तंत्रगिन्यान खात्या कडेन नोंदणी करप ह्या फुडें सरकारान गरजेचें केलां. जे वेवसायीक ही नोंदणी करिनात तांचे इंटरनेट केबल काडून उडोवपाचो निर्णय ह्या वेळार जाला. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, म्हायती आनी तंत्रगिन्यान खात्याचे मंत्री रोहन खंवटे तशेंच मुखेल सचीव डॉ व्ही केंडावेलू हांच्या हाजेरीत इंटरनेट सेवा तशेंच ह्या केबलाच्यो वायरी लावपाची चुकीची पद्दत तशेंच राज्यांतल्या इंटरनेट सेवा दिवपी वेवसायिकांची म्हायती आनी तंत्रगिन्यान खात्या कडेन नोंदणी हे विशीं ह्या वेळार चर्चा जाली. आयज पणजेंत राष्ट्रीय स्टार्टअप दिसा निमतान गोंय सरकाराच्या म्हायती तंत्रज्ञान, इलेक्ट्रॉनिक्स आनी संचारण विभागांतल्या स्टार्टअप आनी आयटी प्रमोशन सेल SITPC वरवीं स्टार्टअप समाजाक एकठांय हाडपाच्या नव्या संदी निर्माण करपाच्या हेतान एक खाशेली कार्यशाळा घडोवन हाडटले. ही कार्यशाळा दनपारां 2:30 ते सांजे 7 मेरेन जातली. ही कार्यशाळा स्टार्टअप संस्थापक, उद्देजक, नवनिर्माते, मार्गदर्शक आनी वेगवेगळ्या भागधारकां खातीर गिन्यान वांटप, नेटवर्किंग आनी नाविन्यपूर्णतेची भासाभास करपा खातीर एक म्हत्वाची माची आसतली. ह्या वेळार वेगवेगळ्यो कार्यशाळा, नाविन्यपूर्ण उपाय येवजण्यो आनी प्रात्यक्षिकां सादर करतले, जाका लागून भाग घेवप्यांक तांची वेवसायीक संकल्पना आनी कुशळटाय सुदारपाची संद मेळटली. राज्य सरकारान आतां राज्यांतल्या शारांक मेट्रो कडेन जोडपाची येवजण तयार केल्या. ते खातीर उण्यांत उणें 5,000 कोटी रुपया खर्च जातले अशी आस्त आसा. कोंकण रेल्वे महामंडळा वरवीं हो प्रकल्प चालीक लावपा खातीर राज्य सरकारान अर्थसंकल्पीय तरतुदी करपाची मागणी केल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.